एक उमेद जाता सांगपाक कितें जाणा की हे काम करता आसतना जशें आमच्या सरपंचान म्हणला की आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ताजें सदांच कशें आसा की आमचे वाटेन बॅलन्स ताजो हें आसा की सदांच तो कितें म्हणटा की जे पळय भाग आमचे गांवचे जे पळय भाग आसा न्ही खेड्याचे फॉर एक्झाम्पल आमच्या आतां सावड्डे मतदारसंघात धार्मीक तालुको कसो धरुया पूर्ण जितले तेणी पळय जे पळय आमकां पळय आतां आशिर्वाद दिला त्या कोतान हो रस्तो पळय तरी म्हाका दिसलें हांव विचारतालो तांकां आतां कितें कॉस्ट काय म्हणून तरी 2,25,00,000 रुपयाचो हो रस्तो हांगा फक्त कनेक्ट करपाक आमच्या कित्याक गांवांतल्यान जो पळय ओव्हरब्रीज जाला रेल्वेचो ओव्हरब्रीज हो आमी फाटीं तेजें उद्घाटन केल्लें आनी हें उद्घाटन केल्ले दिसा म्हाका दिसता म्हाका याद जाता माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन ऑल ओव्हर इंडिया कितलेशा ब्रिजाचें उद्घाटन केल्लें वर्चुअल आनी त्या दिसा ह्या ब्रिजाच्या आमच्या कालेच्या ब्रिजाचेंय ओव्हरब्रिजाचें उद्घाटन जालें आनी आज जर पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता सबंद मतदारसंघांत सगळ्याक काम चालू आसा केन्ना केन्ना कोणी आमचे फ्रेंड आहेत ते जायत सांगता आमकां जी गजाल आमी शहरांत पळोवपाक शकले ना ती आमकां सावड्डे मतदारसंघात पळोवपाक मेळटा एक असोच लोकांचो कितें आसा उलो आनी आशिर्वाद आनी तेणी दिल्ली जे पळय कितें शाबासकी जी पळय आसा आमच्या सरकाराक बीजेपीच्या सरकाराक गोंयाक हें काम चलता त्या खातीर म्हाकाय समाधान दिसता आनी हें सगळें काम जें जाता तेजें हांव श्रेय सगळ्यांक आमच्या हें आतां काले काम जाता तेजें कालेचे जे मतदार आसा कालेची जी पंचायत आसा कालेचे जे आमचे बीजेपीचे लिडर आसा तेंकां हेजें सगळ्यांक श्रेय वयता कारण कित्याक तेणी सगळ्यांनी म्हाका परत एकदा रिप्रेझेंट करपाची ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी सरपंचान सांगलें त्या प्रमाणे उमेदीन ते जर कामां जर आसली जाल्यार आमी ती मोठ्या उमेदीन करतले सगळ्यांक हांगा जमली तुमी आयज ह्या निमतान त्या खातीर हांव सगळ्यांक चड बरें करूंक